बँकेच्या 114व्या स्थापक दिसाक फाउंडर्स डे सेलिब्रेशनाक आम्ही सगळा आज या वाठारांत सांगाता मेळ्ळ्या. 114 वर्सां पयले या बँकेच्या स्थापनेते वावुरलेल्या सगळ्या आमच्या मलगड्यांक स्मरण करणं, बँकेच्या उदरगतीते वावुरलेल्या सर्वांचो उगडास काडणं आम्हा समेस्ता सांगाता येवन तांचे स्मरण करच्याक आज आम्ही सांगाता मेळ्ळ्या. मग सडावत आम्ही आमचो बर्थडे उगडास दवरता, आचरण करता. पूण आमच्या संस्थेचो MCC बँकेच्या स्थापन उडास दवरच्याक आनी ह्या स्थापनेते वावुरलेल्या समेस्तांचो स्मरण करच्या खातीरच चेअरमॅन सहकार रत्न अनिल लोबो आनी ह्यांच्या पंगडांनी 2022 फाउंडर्स डे सेलिब्रेशन करी जाय म्हणली एक बरी विचार तांणी थंयसर दवरलो. आनी त्या वर्सा पावन वर्सान वर्सा फाउंडर्स डे सेलिब्रेशन मेच्या 8 तारखेर हांगासर आमी चलयता. कालच्या दिसा एक्चुअली आमचे फाउंडर्स डे सेलिब्रेशन आनी आज आमी सगळा हे आचरण करच्याक स्थापन दीस MCC बँकेचो आचरण करच्याक सांगाता मेळ्ळ्या वाजता. आता पयल्या सुवातेर बँकेचे अँथम खातीर आमी सगळा एक घडीभर उबे रावत जाय म्हूण तुमच्या लागीं विनंती करता. बँक अँथम सॉंग बँकेचे ध्येय गीता खातीर आमी सांगात दिवया. बरें करून थोडे वेळ बसरवी मगचनो बँकाचे ध्येय गीताक आमी सांगात दिलो. येदोळूच मेसाचे बलिदान भेटवून आमच्या मलगड्यांचे स्मरण करून तांचे पासून आमी मागला. तशेंच बँकाच्या यशस्वी खातीर आमी मागला. ह्या वेळार ह्या कार्याच्या यशस्वी खातीर गिता मुखांतर प्रार्थना गिता मुखांतर हांगासर मागणी सुलोवच्याक मुखार येतात मनोज लोपेस आनी पंगडाची.
देवबरे करून मनस्त मनोज लोपेसनी पंगडाक देवाचो आशीर्वाद गिता मुखांतर ह्या कार्याचेर तांणी वतला देखून समेस्त तांणी बसका घेवन शाक विनंती आसा नगरचनो 114वो फाउंडर्स डे स्थापन दिवसाक या सेलिब्रेशनाक आमी सगळा संगत मेळ्ळे बसता आमचे मध्ये ह्या विधी कार्याचे अध्यक्षपण सोबयल्ले आसा MCC बँकाचो चेअरमॅन सहकार रत्न मिस्टर अनिल लोबो तशेंच आयचे मुखेल सेरे जावन आमचे मध्ये आसात सेंट एलोशियस डीम्ड टू बी युनिव्हर्सिटी हाचे वायस चान्सलर जावन आसचे मनादीक बापू प्रवीण मार्टिस तशेंच मुखेल सेरे जावन आमचे मध्ये हजर आसात कर्नाटका बँकाचे फॉर्मर जनरल मॅनेजर अँड चीफ कंप्लायन्स ऑफिसर जावन आसचे डॉक्टर मीरा अरांडा तशेंच आमचे मंगळूर DSSचे PRO जावन आसचे तशेंच कॅथोलिक चेंबर ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्री रचना हाचे अध्यक्ष जावन आसचे मनेस्त रॉय कॅस्टलिनो तशेंच कॅनरा चेंबर ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्री हाचे फॉर्मर अध्यक्ष जावन आसचे मनेस्त आयझॅक वॉस या सर गण्य व्यक्तींक विनंती करता आमच्या बँकाचे जनरल मॅनेजर मिस्टर सुनील मेनेझस हांणी फुडें हाडले प्रस्तुत हांगासर वेदर आमच्या स्थापक जावन असतो PFX सल्डाना हांच्या तस्वीरेक पुष्पार्चन करून वेदी सुबोवंशाक तुमचे लागीं विनंती करता तालयांचो आवाज आमी दिवया सर गण्य व्यक्तींक पयले आमच्या फाउंडराच्या तस्वीरेक पुष्पार्चन करून उपरांत ते वेदी सुबयता तालयांचो आवाज दिवन तांकां उल्हास मनेस्त HRD सल्डाना आमच्या फाउंडर PFX सल्डानाचो खूप माशे आमच्या मध्ये आसात तुम्ही तांच्या तस्वीरेक पुष्पार्चन करच्याक विनंती मगशनो मनेस्त HRD सल्डाना मनेस्त PFX सल्डाना हांचे खूप माशे ते तांणी तस्वीरेक पुष्पार्चन केला तुमकां देव बरें करूं म्हणटा थँक यू सर गण्य व्यक्तींनी विधी सुबोवंशाक तुमच्या लागीं विनंती करता परत तालयांचो आवाज दिवया विधीर आसल्या सर गण्याक उल्हास पातयता तर मगशनो सुमेस्तांक आतां हास करूया तोंडांनी तशेंच गोडशा उतरांनी स्वागत करच्याक फुडें येतात ह्या बँकाक एक नवीस दिशा दाखयलेलो आनी तशेंच मेदोळीस म्हळें आमचे बर्थडे सगळं सेलिब्रेट करतात पण फाउंडर्स डे सेलिब्रेशन करी जाय म्हणून एक नवीस चिंता 2002 आठवलेलो सहकार रत्न आमचो चेअरमॅन अनिल लोबो फुडें सरतात स्वागताची उतरां घेवन
पयल्यान पयलें तुमकां समेस्तांक स्थापकाचे दिसाचे हार्दिक शुभाशय पाठयता. आज आमच्या MCC बँकाचो बर्थडे म्हळ्यार स्थापकाचो दीस. 2018व्या वर्सा आमच्या पंगडान आडळतेचे सुंकान धरल्या उपरांत स्थापकाचो दीस एक म्हत्वाचो दीस जावन आचरण करचो संप्रदाय आमी सुरू केलो. कारण स्पश्ट, जो संस्थो आपली मुळां विसरना तो शेवट जोडच्या पाटी उरना. आमपण कट्ट्याचो वो पयलो शाखो स्थापकाचो शाखो. हांगासर दुसऱ्या माळ्यार आसचें ऑल ते स्थापकाच्या नांवाक समर्पिल्लें. ह्या बंदपाच्या प्रवेश द्वारार सोंपता ती तस्वीर आमच्या स्थापकाची. इतले मात्र न्ही, आमच्या बँकाची वार्षिक जर्नलिझम सहित स्थापकाच्या तस्वीरेक पुन्हा नमन अर्पण आमी सुरू करता. आमच्या बँकाचे हर एक शाखांत प्रमुख जाग्यार आज स्थापकाची तस्वीर सोंपता. ह्या सगळ्या कार्या फाटल्यान एक राजाव आसा. आमच्या घरांनी, कारांनी, आमच्या कॅबिनांनी, तशेंच शॉपांनी आनी कांय थोडेपोटी काम करच्या मेजार सयत जेजूची, बाळक जेजूची इमाज, रुपणे, फायनल आनी कुरीस आमी दवरता. कारण आमच्या दिसपट्ट्या कामांत क्रिस्ताची मौल्या उडास करूंक दोळ्या मुखार कुरीस आसल्यार बरी कामाची कुरपा मेळटा, मात न्ही वायट घडचें कुरीस निवराता. बँकिंग क्षेत्रांत मंगळुरी कॅथोलिक समाजाचे प्रगतीचे बऱ्या कामाक आमचो स्थापक आमकां प्रेरण. बँकान ताची तस्वीर आमचे थंय ताचें विजन जीव करता. तशेंच हर एक वर्सा बर्थडे परी तितल्याच दबाज्यान आमी आचरण करचो हो स्थापकाचो दीस. कालच्या दिसा आमी सर्व ब्रांचांनी आमचो स्थापकाचे आमी सेलिब्रेट केला. ताचें विजन आमी कितलें कार्यरूप हाडलां, तें कार्यरूप हाडूंक कितलें उरलां नियाळ करूंक आमकां एक अवकाश. संस्थो सुरू करतना आमच्या स्थापकाचो शेवट आसलो मंगळुरी कॅथोलिक समाजाची प्रगती आनी सर्वांगीण अभिवृद्धी. प्रगतीच्या वाटेर आमी कितलें समकोन आयल्या आनी कितली वाट चलोवंक आसा म्हणजे चिताप आठवचो ह्या दिसाचो उद्देश जावन आसा. 114 वर्सां आदीं आमचो स्थापक श्री PFX सल्डाना आनी हो संस्थो सुरू जातलो. तबल संस्थेचें रूप दुसरें आसलें जावंक पुरो, पूण मुळा हो इरादो मंगळूर कॅथोलिक समुदायाचे सर्वांगीण प्रगतीस जावन आसली. ऑलरावंड प्रोग्रेस हांवें आनी म्हज्या सर्व बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स 2018 वर्सा बँकाचे आडळतेचे सुखान घेतना वृत्तीपरता म्हळ्यार प्रोफेशनलिझम प्रोग्रेस सांगता जोडलें. प्रोग्रेस आनी प्रोफेशनलिझम सांगता म्हणल्यार कसली पुरा अजाप करूंक साध्य आसा मनशाक साक्ष आज बँकात जाल्ली सर्वांगीण अभिवृद्धी म्हणून हांव संतोष पावता. फाटल्या फकत 7 वर्सांनी 16 आशिल्ले शाखो 24 वर्सां उपरांत आमचे आडळत मंडळी आयल्या उपरांत आज 22 जावंक पावल्यान. ह्या वर्साच्या फिनान्शियल अखेरीच्या वर्सा भितर 25 ब्रांचां आमी करूंक येदोळसो कार्य येवजण घालां. 2018 आमचे आडळत मंडळ येतना ते दला 107 वर्सां जाल्ली बँकाक. ते दला काल 85 करोड आसलें टर्नओवर आज 7 वर्सां भितर 3 वांटे सोडून 1525 करोड जाला म्हणून की हांव संतोष पावता. NPA 1.25% रवयला. डिपॉझिट 300 आशिल्ले 875 करोड जावन वाडल्यात. सगळी जाल्ली NRI सवलतां परतून चालू केल्या. 15 ATM चालू केल्यान. एक वर्सा बँकाच्या इशेदारांक डिविडेंड दिवनूच आसा. 2018 वर्सा फकत करावळीच्या 2 जिल्ल्यांक सीमित असलेली बँकाची कार्यव्याप्त आज अख्ख्या कर्नाटकार विस्तारल्या. सतत ऑडिटांत A ग्रेड जोडून आसा. ह्या वर्सा दखल्याचो 13 करोड रुपये लाभ केला. MCC बँकाच्या खंयचे शाख गेल्यारी 7 आनी सवलतांनी आमचे खंयच्याय राष्ट्रीयकृत बँकाक उणें नांव म्हूण आमचे संतृप्त ग्राहक आमच्या हर एका वार्षिक जर्नलिझमाचेर सांगून आसात.
आमच्या बँकाच्या इतिहासांत मात्र नाही, अख्ख्या मंगळुरी कॅथोलिकांचं इतिहासान पहिले फावटी कर्नाटक राज्यान सहकारी क्षेत्रान असो सरकार असो अत्युन्नत पुरस्कार सहकार रत्न जोडून बँकाचे नाव देशांत तशेंच विदेशांत फामाद जाला. आमचे सर्व सदना पटल्यान आमचो स्थापक आसा आणि आमच्या स्थापकाची मंगळुरी कॅथोलिक समुदायाच्या प्रगतीची चिंताप आसा. सर्व प्रामाणिक हुस्को आसा. तसो समुदाय असो मोग आणि हुस्को सामुदायिक प्रगतीचे चिंताप आम्ही मुखार व्हरून आसा. फरक इतलोच आम्ही आज आधुनिक वाटो आणि तंत्रज्ञान वापरून आसा. आमकां आमच्या समुदायाचो हुस्को आसा देखून विशेष संदर्भांनी आम्ही पिडेस्तांक चिकित्सेक मजत, भुरग्यांक शिकपाक मजत, गरजेवंतांक घर दुरस्तेक गरजेक पावरूंच आसा. कोंकणी आमची भास, कोंकणी आमची संस्कृती. आमची सडावत कार्यक्रमां आमी कोंकणीन सोडून व्हरता. स्थापकाच्या दिसाचे आयचे कार्यक्रम कोंकणींतच जाता. इतले मात्र न्ही, कोंकणी कार्यक्रमाक स्थापकाच्या नांवार आसचे आमचे ऑल आमी धर्मार्थ दिवनच आसा. आमच्या समाजांत जे आमी कितें जोडलां आमच्यान जाता तितले आमच्या समाजीक दिवचे प्रामाणीक प्रयत्न आमची आडळत मंडळी करूनच आसा. आमी येदोळूच म्हणल्या बरी, बँकाचो स्थापक श्री P.P. सल्डाणा सहकारी क्षेत्रांतलो विजनरी मुखेली. आज तसो दीस संभ्रमूक आज आमच्या संगता मुखेल सैर जावन आयल्यात. शिकपा क्षेत्रांत आमच्या परिगणित विश्वविद्यानिलयाचे वायस चान्सेलर, समाजाचे मिशनरी मुखेली डॉक्टर प्रवीण मार्टिस जेजुईत सालवीस परळी वायस चान्सेलर. ते एक मिशनरी ह्या जाग देखून हांव तांकां विजनरी आनी मिशनरी म्हूण आपयता. फाटल्या दिसांनी तांची सेवा आनी मुखेलपण राष्ट्र मात्र न्ही आंतरराष्ट्रीय मट्टारी उबारून कॅथोलिक समाजाचे नांव उंच उबारलां. शतमानाच्या बँकाच्या स्थापक असो दीस संभ्रमून शिकपा क्षेत्रांत शतमानाच्या सेवेक नांवाडलेले सालवीस कॉलेज असो मुखेली प्राजक्तो मुखेल सोयरो आमकां मेळोवंक साध्य ना. फादर, तुमकां आमी केदाळाय आभारी आसा आनी आमच्या ह्या कार्याक तुमकां मोगान हांव स्वागत मागतां. हांकां आमचो बँकाचो प्रोफेशनल डायरेक्टर मणेस्त C.G. पिंटोन फुलां तुरो दिवन स्वागत करूंक हांव विनंती करतां. मीराबाई आयलेवार शतमानाचो संभ्रम संपलेल्या कर्नाटक बँकाची माजी जनरल मॅनेजर तसेच चीफ कंप्लायन्स अधिकारी जावन आसा. ती आमच्या बँकाचेर तिका अभिमान आसा आणि आज आमच्या कार्याक ती मुखेल सैरो जावन आसा. मॅडम, तुमकां हांव ह्या आमच्या कार्याक तुमकां स्वागत करता. हांकां आमचो डायरेक्टर J.P. रोड्रिगस सरान फुलांचो तुरो दिवन स्वागत करूंक हांव विनंती करता. मनेस्त रॉय कॅस्टेलिनो प्रस्तुत शतमानोत्तर संभ्रमच्या उदेतीचे रोम मंगळुरी दीस जिसो लायक सार्वजनिक संपर्क अधिकारी जावन ते सेवा दिवून आसात. तसेच रचना उद्यमी आणि वृत्तीपरांचे संघटन असो अध्यक्ष तुमकां आणि आमच्या बँकाचे ते एक अभिमानी जावन आसात. सर, तुमकां हांव आमच्या ह्या कार्याक स्वागत मागता. हांकां आमचो डायरेक्टर मनेस्त हेराल्ड म्हणून फुलांचो तुरो दिवन स्वागत करचे की उलो दिता. मनेस्त आयजाक वास करावळे उद्यम आणि कैगारीक असो वाडोवचे दिशेन वावुरलेलो मलगोडो संस्थो कॅनरा चेंबर ऑफ कॉमर्स आणि इंडस्ट्री वेपार असो अध्यक्ष जावन आसले. सर, तुमकां ह्या कार्याक हांव माया मोगान स्वागत करता. हांकां आमचो बँकाचो डायरेक्टर एडवोकेट सुशांत सल्डाणा आनी फुलांचो तुरो दिवन स्वागत करूंक उलो दिता. हजर असल्या बँकाचो उपाध्यक्ष निर्देशक जनरल मॅनेजर सिब्बंदीक मोगाचो स्वागत. कस्टमर आमचे बँकाचे कुटुंब जावन आसात. आमच्या कुटुंबाच्या सांज्यांनी आमच्या कस्टमर सांज्यांनी साधन केल्यार आमच्या सगळ्या कुटुंबाक संतोष
हेर वर्सा एक वर्सा स्थापकाच्या दिसा विशेष साधन केल्ल्या आमच्या कुटुंबाच्या संध्यांक मान करची एक रिवाज आमी सुरू केल्ल्या. आमच्या बँकाचे ग्राहक संदे इतेशिनी साधन करतना आमकां दादोसकाई भोगता. आज हांगासर मान स्वीकार करूंक आयिल्ल्या साधकींक अभिमानान स्वागत करता. CA मिस्टर म्युरल मस्करेनस, CA जॉयस्टन डिसोजा, ख्यात साहित्य मानिस्त HM फर्नाल, तसेच राज्योत्सव प्रशस्ती आपणायलेले डॉक्टर जोसेफ लोबो, मानिस्त झेवियर डिसोजा, तसेच प्रेमजी मोरस तुमकां हांव स्वागत मागता. तशेंच कित्तूर आनी चेन्नम्मा अवॉर्ड 2015 प्रशस्ती आपणायलेली आमच्या मानिस्त रिशेल फर्नांडीस तुमकां हांव स्वागत मागता. आनी मे म्हयन्यान आपलो स्पेशल बर्थडे म्हणजे 25 वर्सां 50 वर्सां तशेंच प्लॅटिनम बर्थडे आचरण करचे आमच्या बँकाचे ग्राहक हांगासर हजर आसात. सो तुमकां सर्वांक जल्मदिसा शुभाशय म्हणटा आनी स्वागत करता. आनी विशेष जावन इतलें पुरो करूंक कारण जावन आसात आमच्या बँकाचे आडळित मंडळी आनी सिब्बंदी. आनी आमचे आज बँक इतलें एक प्रोग्रेस जालां डेव्हलप जालां जाल्यार 85 करोड असलें टर्नओवर विदीन 7 वर्सांनी 1525 करोड्स रीच जालां जाल्यार आनी 3 करोड असलें प्रॉफीट आतां 10 करोडाचे की वयर जावंक साध्य जाल्यार आमच्या बँकाचे सर्व सिब्बंदी आनी डायरेक्टर तुमचो उडास काडटा आनी तुमकां विशेषतान म्हज्या कळजतावन हांव तुमकां ह्या कार्यक्रमाक स्वागत करता. आमचे मदें आसात फावंडर्साचे रिलेटिव्ह HRT सर्डन आसात, तुमकां स्वागत करता. CA लायनीलारांना, संदीप, तशेंच वाजी मास्टर आसात, तशेंच आमचे झेवियर सर आसात. तुमकां सर्वांक म्हज्या काळजतावन स्वागत मागता आनी तुमकां सर्वांक ह्या फावंडर्स डेचे शुभाशय पाठयता आनी अभिनंदन पाठयता. देव बरें करूं. सुमेस्तांक गोष्ट उतरांनी स्वागत केल्या. चेअरमॅन साखर रत्न अनिल लोबो तुमकां स्वागत. खंडी जावन बँकाच्या प्रगती विशयांत मस्त आमच्या चेअरमॅनान सांगले तितोड्या मापान आमच्या 114 वर्सांचे चरित्र आसचे बँक फाटल्या 7 वर्सांनी तितोड्या मापान टर्नओवर जायचे तर 3 करोडाचे प्रॉफिट 10 करोड जालां तर ताका प्रमुख कीर्त आनी कारण जावन आसा दूरदृश्टीचो आमचो चेअरमॅन साखर रत्न अनिल लोबो म्हणून सांगून खुशी वाटता. त्या देखून विनंती आसा आमचो जनरल मॅनेजर सुनील सर तुमी फुडें सरचे आनी अनिल लोबोक फुलान तोरो दिवन तुमी स्वागत करचो. तालयांचो आवाज दिवन उल्हास पाठयल्या. मग अशें बँकेचे प्रगती विशयंत तशेंच बँकेचे न्यूजलेट एक बुलेटिन आमी हांगासर तयार केल्लें आसा. ते न्यूजलेटी हेरांकी फावो म्हणल्या खातीर 2022 आमी आरंभ केल्लें. एका वर्साक 2 बुलेटिन आमी रिलीज करता. त्या देखून ह्या वर्साचे ह्या अंगड्याचे बुलेटिन आमी हांगासर रिलीज करून खुशी करता. विनंती आसा एडिटर डॉक्टर जेरार्ड पिंटो तुमी दया करून ते बुलेटिन घेवन विदेर येवचे आनी हें बुलेटिन रिलीज करी जाय म्हणून कॅनरा चेंबर ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्री एज अ फॉर्मर प्रेसिडेंट मिस्टर आयझॅक वास तुमचे लागीं विनंती करता. आवाज दिवया. बरें करून बुलेटिन रिलीज केल्ली मिस्टर आयझॅक वास तशेंच एडिटर डॉक्टर जेरार्ड पिंटो तुमकां देव बरें करूं. मग अशें आमच्या बँकेच्या चेअरमॅनान तांच्या स्वागत भाशणान म्हळें बँकेचे कार्य जातना ब्रांचाच्या कस्टमर्स ऑर रिलेटेड कोणी साधन केल्ले असल्यार साधकांक सन्मान करचे एक दुस्तर जावन आसा. साबार जाणां साधकां हांगासर ह्या कार्याक येवन पाविल्लीं आसात. पयल्यान पयले आमी सन्मान करून खुशी करता आमच्याच बँकाचे कस्टमर्स आनी ते राज्योत्सवा जिल्हा राज्योत्सवा प्रशस्ती बाजीत जाल्ले मनेस्त जोसेफ लोबो तशेंच मिस्टर झेवियर डिसोजा आनी मिस्टर प्रेम मरियन जे मोरस तेगांयनी दयाकर वेदेरासची मनाची बसका सभा जेवण तुमचे लागीं विनंती करता. तालयांच्या आवाजान वेदेर स्वागत करूया मिस्टर जोसेफ लोबो, झेवियर डिसोजा आनी प्रेम मरियन जे मोरस. गट्ट तालयांचो आवाज. मग अशें मनेस्त जोसेफ लोबो शंकरपुरा तांगळाचे उडपी जिल्हा राज्योत्सवा
ओके जोसेफ लेबो सर येऊन उरले दोघ मने संशमध्ये आसात मिस्टर झेवियर डिसोजा गवांत ते पुत्तूरचे दक्षिण कन्नड जिल्हा राज्योत्सव प्रशस्ती तांकां शिकपा खातीर एज्युकेशना खातीर लाभलेली आसा आनी ते आमच्या पुत्तूर ब्रांचेचे मेंबर जावन आसात म्हण सांगूंक आमी खोशी व्हरता हो एक अभिमान आमच्या MCC बँकाक त्या खातीर मिस्टर झेवियर डिसोजाक आमी तालयांचो आवाज दिवया तशेंच अनेक मानाचे व्यक्ती आसात मिस्टर प्रेम मेरियन जे मोरस तांकां दक्षिण कन्नड जिल्हा राज्योत्सव प्रशस्ती कोंकणी भाशे खातीर कोंकणी लँग्वेजी खातीर मेळिल्ले आसा आनी ते आमच्या फाउंडर ब्रांचेचे कस्टमर जावन आसा त्या खातीर आमी तुमच्या दोगांयच्या ह्या यशस्वी खातीर खुशी पावता संतोष पावता विनंती आसा वेदीर आशिल्ल्या सरगण्यांनी प्रत्येक रितीन चेअरमॅन आनी सरगण्यांनी फुडें वचे कर्नाटका जिल्हा राज्योत्सव प्रशस्ती विजय जाल्ल्या आमच्या मंडळस्थांक ग्राहकांक सन्मान करच्याक विनंती तालयो सभास देऊन उल्हास पाठवया शल आमचे चेअरमॅन सर घालतात मोमेंटो डॉक्टर प्रवीण मार्टेस या पाठवून प्रेझेंट करतात मीरा डॉक्टर मीरा फुलांतुरो देऊन तुम्ही उल्हास पाठवचे एक तस्वीर एक संगात देऊन विनंती वेदर असलेली गण्य व्यक्ती दयकार वेदर एक तस्वीर एक संगात दिव्या तालयो सभास देऊन उल्हास पाठवचे परत राज्योत्सव प्रशस्ती विजय जाल्ल्या दोगांय ग्राहकांक देव बरें खरें म्हणटा उल्हास पाठयता विनंती आसा चार्टर्ड अकाउंटंट द वर्ल्ड्स टफेस्ट एग्जाम म्हणटात क्लियर केल्ली दोगां जाणां आमचे मदें आसात मिसेस म्युरियल मस्करिनस तशेंच जॉयस्टन डिसोजा CA म्युरियल मस्करिनस CA जॉयस्टन डिसोजा दयेकरून तुमी वेदेर येवन मनाची बसका घेवची म्हण विनंती तालयो सभास दिव्या CA म्युरियल मस्करिनस आमच्या करकल ब्रांचेचे कस्टमर ते Joel Matthias Topun Google Sony तशेंच ब्रिजिट मस्करिनस हांचे तशेंच आमच्या अत्तूर कारकळा फिरगजेचे ते अत्तूर फिरगजेचे बझिलिका फिरगजेचे CA चार्टर्ड अकाउंटंट एग्जाम तांणी पुढच्या वर्सा क्लियर केल्ली आसा आमी व्हड अभिमान आनी खोशी पावता CA मिसेस म्युरियल मस्करिनसाक तालयो सभास दिव्या उल्हास पाठवया तशेंच आनी एक CA आमचे मदें आसा CA जॉयस्टन डिसोजा फिरगजेंत बोंदेल फिरगजेसो दवदीन जॉन PS डिसोजा आनी फ्लाविया डिसोजासो म्हाका पोत्तो NJS नितीनजी शेट्टी थंयसर तो चार्टर्ड अकाउंटंट प्रॅक्टीस करून आसा तुका आमी बरें मागता उल्हास पाठयता दोगांय आमच्या CA नव्या CAक आमी उल्हास पाठयत आसतना वेदर आसलेल्या गण्यांनी सन्मान करीत म्हण विनंती करता चेअरमॅन शॉल मान करतात तशेंच ऐक्य असलेले सर कमेंटमधून सगळ्यात दिवसो मिस्टर आयझॅक वास फुलांतुरो देऊन मान करच्याक विनंती थँक्यू एक तस्वीर एक वेदर असलेली गण्याची व्यक्ती संगात देऊनशाक विनंती या तालयो सभास जायचे तालयो सभास आमच्या दोगांय CA मी उल्हास पाठयता थँक्यू देव बरें करून तुमची बसका तुमी घेवची मगाशेनो मुखार एक व्हड सदन केल्ली आसली एक आमी सन्मान करच्याक खोशी व्हरता विनंती आसा मिस रुशल ब्रेक्टी फर्नांडीस दयेकरून वेदेर येवन मनाची बसका तुमी घेवच्याक तालयांच्या आवाजान
रिशल ब्रिटनी फर्नांडीस हाका वेदर स्वागत करी अंगत्य ताळयो जाय. रिशल ब्रिटनी फर्नांडीस हाच्या विशयान सांगूंक मस्त आसा. ते एक युवा बरोवपी यंग ऑथर अँड ऑरेटर म्हणून येत म्हणजे रोनाल्ड तशेंच नॅन्सी ताची डॅडी मम्मी जावन आसात आनी ताच्या 23 वर्सांनी 23 ह्या प्रायर 5 बूक बरयल्ले आसात. 5 बूक ताणें बरयल्यात. मात्र न्ही 10 आर्टिकलां इंटरनॅशनल आणि नॅशनल जर्नलांत ताजे पब्लिश जाल्ले आसात. मस्त अवॉर्ड्स ताका मेळ्ळ्यात. रवींद्रनाथ टागोर लिटरेचर अवॉर्ड, भारतीय साहित्य सन्मान 2024 बाय डॉन रिसर्च डेव्हलपमेंट काउन्सिल, इंडियन आयकन अवॉर्ड बाय ग्लोबल मीडिया अँड एज्युकेशन फाउंडेशन अशे मस्त अवॉर्ड ताका मेळिल्ले आसात. मात्र न्ही नॅशनल आयकन अवॉर्ड प्रधानमंत्री संग्रहालयात सबार केंद्र मंत्री तावन ताका लाभल्ले आसा. आनी आमच्या रिशलाचे हे साधन पळोवन परचेस आयले वार आमच्या कर्नाटका सरकारांत कित्तूर राणी चेन्नम्मा अवॉर्ड लाभलेले आसा. त्या खातीर MCC बँक आमी अभिमान पळयता आनी आमच्या रिशल ब्रिटनीक सन्मान करूं म्हणून वेदर आशिल्ल्या गण्य लेगी विनंती करता. चेअरमॅन शलगल मान करता. मानदिक बापू डॉक्टर प्रवीण मर्टिस मोमेंटो दितात. तशेंच डॉक्टर मीरा आरांना फुलांतरो दिवन मान करतात. ताळयांचो आवाज दिवया. उल्हास पाठवया. रिशल ब्रिटनी आमच्या फाउंडर्स ब्रांचचे कस्टमरी जावन आसा. त्या खातीर परत ताळयांचो आवाज दिवचो. कित्तूर राणी चेन्नम्मा अवॉर्ड लाभलेले रिशलाक आमी उल्हास पाठयता. विनंती आसा मनेस्त बन्नो फर्नांडीस दयेकरन वेदेर येवन तुमची बसका घेवची म्हूण तुमचे लागीं विनंती आसा. मनेस्त बन्नो फर्नांडीस ह्या मेनेस्त विशयांत सांगूंक मस्त आसा. एक बरो डिझायनर तो केन्ना जावन आमकां कळीत आसा MCC बँकाचो बरो लोगो आसा. तो लोगो इल्ले डिझायनिंग एक नवो लोगो करचे योजन ह्या कमिटीन हाती घेतिल्लो आनी त्याच खातीर नव्या लोगो खातीर एक कमिटी आसा केल्ली आनी त्या कमिटीचे मेंबर आमचे चेअरमॅन आसात. डायरेक्टर मेलविन दास आसात. एलरॉय किरण कास्टो डायरेक्टर आसात. मनेस्त टायटस नोरोन्ना आसात. दीपक डिसोज आसात आणि आमचे आर्टिस्ट बन्नो फर्नांडीस आसात. रोशन मार्ता IT डिपार्टमेंट IT एडवायझर रोशन मार्ता आसात. तशेंच आमचे जनरल मॅनेजर आसात. 4 तारीखेर हो एक लोगो हांगासर मस्त ओकेशन आणि कमिटी बसून डिझायन और संगात देवन तयार केला. ताजे उपरांत 21 सप्टेंबर 2025 आमच्या एन्युअल जनरल बॉडी मिटिंगार तो लोगो पास जाला. थोड्याच दिसांनी तो लोगो आम्ही लॉन्च करता आणि हो नवो लोगो डिझायन केल्लो आमचो मनेस्त बन्नो फर्नांडीस वेदेर आसा. आमच्या MCC बँकाच्या खंयच्याय डिझायनिंग कार्याक तो आमकां संगात दिता. त्या खातीर मनेस्त बन्नो तुमकां आमी मान करून खुशी करता. ताळयो आवाज दिवया. तांकां उल्हास पाठवया. मनेस्त HM पर्नाल तुम्ही दयेकरन वेदेर येवन बसका घेवची म्हूण तुमचे लागीं विनंती करता. मनेस्त HM पर्नाल दयेकरन मनाची बसका तुमी घेवन शाक विनंती. ताळयो आवाज दिवया. मनेस्त HM पर्नाल हांकां वेदेर स्वागत करया. मगेशिले HM पर्नाल हांचे फूल नांव आसा हेनरी मेंडोन्सा पूण काव्य नाम लेखने नाव HM पर्नाल नांवार भोव फामाद जाल्लो मनेस्त HM पर्नाल आमच्या मध्ये आसा. तांची व्यक्तिपरिचय आता वाचच्याक आमचे डायरेक्टर एंड्रू डिसोजा फुडें सरतात. MCC Bank Limited, Area of Operation Karnataka State. 2025 इसवेच्या केंद्र साहित्य अकादमी पुरस्कार जोडपी HM पर्नाल श्री हेनरी मेंडोन्सा हांकां पाठोवचें
मानपत्र कोंकणी कौशे रूपा आणि रूपाका विमर्शा कृत्येक 2025ची केंद्र साहित्य अकादमी प्रशस्ती लाभुल्ल्या खातीर कोंकणी साहित्य विमर्शेच्या विभागांत केंद्र साहित्य अकादमी प्रशस्ती लाभुल्लो पयलो लेखक जाल्ल्या खातीर ही प्रशस्ती जिखलो कर्नाटकाचो चवथो कोंकणी साहिती जावन कोंकणी भाशेचो मान वाडयल्ल्या खातीर 850 प्रास सडीत कविता 100 प्रास सड काणयो आनी 200 प्रास सड लेखनां बरोवन कोंकणी साहित्य भंडार ग्रेस्त केल्ल्या खातीर किटाळ अंतर्जाल आनी आरसो पत्रां मुखांतर डिजिटल आनी छाप्या माध्यमांत नव्या बरोवप्यांक प्रोत्साहन दिल्ल्या खातीर 1980च्या दशकांत युवक पत्रांत व्यंगचित्रकार जावन सुरवात करून प्रस्तुत कथाकार कवी विमर्शक आनी संपादक जावन कोंकणीचो मोठो वावर केल्ल्या खातीर आपल्या किटाळ प्रकाशन मुखांतर 15 प्रास सड गुणां मोलाचो साहित्य कृत्यो परगटले खातीर 2012 इसवेतावन उदयनच्या बरोवप्याक वळखून किटाळ युवा पुरस्कार मुखांतर युवा प्रतिभेक प्रोत्साहन दिल्ल्या खातीर बीग आनी बिगात कथा संकलनाक विमला वी पै प्रशस्ती आनी कविता ट्रस्टाची मतायस कुटुंब काव्य प्रशस्ती जिखले खातीर 2023 इसवेंत मंगळुरांत चलिल्ल्या 25व्या अखिल भारतीय कोंकणी साहित्य संमेलनाचो कार्याध्यक्ष जावन सेवा दिल्ल्या खातीर अखिल भारत कोंकणी परिषद साहित्य अकादमी आनी कोंकणी लेखकांच्या एकवटांत मुखेलपण घेवन कोंकणी चळवळीक बळवंत केल्ल्या खातीर कोंकणीचे साहित्यीक शेत गिरेस्त केल्ल्या आनी कोंकणीचे विशेष काम केल्ल्या एच.एम. फेर्नाल श्री हेनरी मेंडोन्सा हांकां MCC बँकेच्या स्थापक दिसाच्या संभ्रमाच्या ह्या सुवाळ्यार अभिमानान मान करता आनी सर बरें मागता अध्यक्ष उपाध्यक्ष निर्देशक महाप्रबंधक आनी सिबंदी MCC बँक लिमिटेड मंगळूरू 9 माय 2024 स्थापकाचो दीस खरं म्हणटा मनपत्र बसल्या निर्देशक अँड्रू डिसोजा तुमकां हांगासर मनेस्त हेनरी मेंडोन्सा H.M. फेर्नाल हांकां मान करते आसा तालयो सभास देवन विलास पटोवया बरे करून मान स्वीकार केल्या मनेस्त H.M. फेर्नाल तशेंच मान केल्ल्या समेस्तांक देव बरें खरो म्हणटा मगाशेनो कर्नाटका राज्यसभा प्रशस्ती विजेते डॉक्टर जोसेफ लोबो आमच्या मध्ये येऊन पावला तुम्ही दयेकर वेदेर येवच्याक विनंती आसा डॉक्टर जोसेफ लोबो तालयांच्या आवाजान तांकां वेदेर स्वागत करया दयेकर मनाची बसका तुमी घेवची गवंत शंकरपुरा पंगळाचे उडुपी जिल्हा राज्यसभा प्रशस्ती 2025 कृषी खातीर एग्रीकल्चर खातीर तांकां लाभलेली आसा मातयेंत भांगारपैकी गेल्लो मनीस म्हणून येते डॉक्टर जोसेफ लोबो आमच्या शिरवा ब्रांचेचो कस्टमर तो ताका आमी विलास पेटयता MCC बँकांत मान बागयता तालयो सभास बरे करून आनी मगाशेनो MCC बँकेचो स्थापकाचो दीस आचरण करतना ह्या म्हयन्यांत मे म्हयन्यांत विशेष जल्म दीस आचरण करच्या विशेष म्हळ्यार जुबली इयर 25, 50, 40, 60 तशें जल्म दीस आचरण करच्या आमच्या ग्राहकांक आमी मान करून खुशी करता
ते देखून तांचे नाव आपयल्लेंच मुखार येवन बँकाच्या अध्यक्षता चेअरमॅन सरथावन हो मान तुमी स्वीकार करच्याक तुमचे लागीं विनंती. मनेस्त जेराल्ड पिंटो पियस लेविन रोड्रिगस 60th year तांकां जाल्या. मनेस्त जेराल्ड पिंटो 60th year. मिस्टर अनिल सायमन डिकुन्ना कुलशेखर ब्रांच 60th year. मिस्टर जॉय फ्रांसिस पायस फाउंडर्स ब्रांच 50th year गोल्डन जुबली आचरण करते आसात. हांगासर आसा तांणी सभास दिवया. मनेस्त हराल्ड डिसोजा मॉर्गन्स गेट ब्रांचेसो मेंबर ग्राहक 75 years आचरण करते आसात. अनिल सायमन डिकुन्ना वगैरे आसात कुलशेखर ब्रांचचे ग्राहक 60th year जल्म दीस तांणी आचरण केला. विनय प्रकाश कारत मॉर्गन्स गेट हाजे ग्राहक 60th year बर्थडे आचरण करते आसात. मनेस्त जोसेफ डिसोजा उल्लाल ब्रांचचे ग्राहक मनेस्त जोसेफ डिसोजा ते 60th year बर्थडे आचरण करतात. मनेस्त नमिल्डा रिटा पिंटो किन्नीगोळी ब्रांचचे ग्राहक ते 60th year बर्थडे आचरण करते आसा. मिस्टर एलियास डिमेल्लो अशोक नगर ब्रांचेस ते 60th year बर्थडे आचरण करते आसा. मनेस्त एलियास डिमेल्लो आमच्या मध्ये आसा. तांचे दिव्या. श्रीमती जसिंता डिसोजा कुलशेखर ब्रांचचे ग्राहक जसिंता 75th year बर्थडे आचरण करते आसा. बलगडी मनी 75th year बर्थडे आचरण करची श्रीमती जसिंता डिसोजा कुलशेखर ब्रांचची ग्राहक वगैरे दिया आसा. तालियों सभास दिव्या. मनेस्त विल्सन दी अल्मेडा कुलशेखर ब्रांच 50th गोल्डन जुबली आचरण करते आसात. मिस्टर विल्सन नील एम डिसोजा कुलशेखर ब्रांच मेंबर ग्राहक विल्सन. जॉन जोस्पिन मेनेजेस मनेस्तिन जोस्पिन मेनेजेस नाम एक तस्वीर एक संगत देऊन शाख विनंती आमच्या ग्राहकांचो स्पेशल बर्थडे आचरण करचे सगळे ग्राहक वेदर आसा. तालियों सभास दिवया. विनंती आसा एडमिन ऑफिसर्स स्टाफ मिस्टर जॉन रोनाल्ड डिसोजा दयेकर वेदर येवचे. एडमिन ऑफिसर्स स्टाफ परवा मेच्या 31st 25 वर्ष कंप्लीट जातात. सिल्वर जुबली जल्म दीस आमचो जॉन रोनाल्ड आचरण करते आसा. तालियों सभास दिवया. परवाच्या 31st मे 25 वर्सां जातात. ताका मी उल्हास पटयता विधर असल्या सगळ्या गल्ल्यांनी एक तस्वीर एक संगत देऊन शाक विनंती. आणि मग दोघां जाणां बँकाचे निर्देशक आसात ते या महिन्यात स्पेशल बर्थडे आचरण करतात. डायरेक्टर जावन आसचे मनेस्त रोशन डिसोजा मेच्या 7 तारखेर पुढच्या 7 तारखेर 50 वर्सां आपल्या जुनियेची बंगराली 50 वर्सां जाणी आचरण केल्ली आसा. ते देखून मनेस्त रोशन डिसोजा तुमी फुडें येवचे. तशेंच मनेस्त जोसेफ एम अनिल पत्रावो तांणी पुढच्या मेच्या 2 तारखेर 60th वज्रोत्सव आचरण केल्लो आसा. ते देखून दोगांय आमचे निर्देशक स्पेशल बर्थडे आचरण करचे दोगांय निर्देशक वेदर येवन हो मान स्वीकार करच्याक तुमचे लागीं विनंती. मनेस्त रोशन डिसोजा तशेंच मनेस्त जोसेफ एम अनिल पत्रावो गट तालियों सभास दिवन आमच्या निर्देशकांक उल्हास पटोवया. एक तस्वीर एक निर्देशकांनी संगत देऊन सो बरोबर करो
मान स्वीकार केल्या समेस्तांक मान केल्या गण्य व्यक्तींक देव बरें करून देखान बसका स्वीकार करची मग जन आमकां कळीत आसा MCC बँकांतल्यान आमच्या ग्राहकां खातीर साबार स्किम्स केल्ली आसात एक नवें स्कीम आमच्या विद्यार्थ्यां खातीर एक एज्युकेशन स्कीम हांगासर तयार केला ते लॉन्च करचे खातीर विनंती करता कर्नाटका बँकाची फॉर्मर जनरल मॅनेजर तशेंच चीफ कंप्लायन्स ऑफिसर जावन आसची डॉक्टर मीरा अरान्ना फुडें येवचे हे एज्युकेशन स्कीम तुमी लॉन्च करच्याक तुमचे लागीं विनंती. MCC Bank presents Vidyadhan Student Credit Scheme, empowering education, enabling dreams. The Vidyadhan Student Credit Scheme is designed to support students in pursuing higher education without financial constraints. The scheme ensures easy, affordable, and inclusive access to education loans, especially for deserving students from all backgrounds. No minimum marks required. No restriction on course selection. Simple and student-friendly process. Affordable interest rates. Loan amount of 50,000 rupees to 1 lakh rupees per year. Maximum limit of 3 lakh rupees for 3-year courses. Maximum limit of 5 lakh rupees for 5-year courses. Interest rate will be of 7.5% per annum up to 2 lakh rupees. 8.5% per annum above to 2 lakh rupees. For more information about Vidyadhan Student Credit Scheme, visit your nearest branch of MCC Bank or log on to www.mcc.bank.in to know more. MCC Bank. Trusted banking since 1912. विद्यादान स्टुडंट क्रेडिट स्कीम हांगासर लॉन्च जाला ही स्कीम लॉन्च केल्ल्या डॉक्टर मीरा अरान्ना तुमकां देव बरें करूं मगाच्यान ह्या स्किमा विशयान सडीत जाणवाय जाय जाल्यार तुमच्या लक्षिल्ल्या ब्रांचाक तुमी कॉन्टॅक्ट करात तर विनंती करता ही स्कीम लॉन्च केल्ली आयची मुखेल सेरी जावन आसची आमच्या कर्नाटका बँकाचे चीफ कंप्लायन्स ऑफिसर तशेंच जनरल मॅनेजर फॉर्मर जनरल मॅनेजर जावन आसली डॉक्टर मीरा अरान्ना फुडें येवन ह्या कार्या विशयान दोन उतरां प्लीज म्हणून तुमचे लागीं विनंती. Good evening to the chairman, members of the board, management, staff, invited guests, and dear friends. It's a privilege to be here on this occasion, not merely as an invitee, but as someone who has spent most of our professional life inside the world of banking. When I was told that MCC Bank is celebrating its 114th Foundation Day, I did what bankers do. I did the math. The year was 1912. India was still under the colonial rule. There was a call for Swaraj. There was no Reserve Bank of India. That came only in 1935. Many community-based banks had mushroomed. Our Catholic community, as always, was not to be left behind. A group of visionaries, leaders in Mangalore had the foresight, the faith, and the financial discipline to establish a cooperative institution for the benefit of their community. That, ladies and gentlemen, is not a small feat. That is an extraordinary act of courage. In the 114 years, through 2 world wars, through partition, through nationalization of banks, through liberalization, through the 2008 global financial crisis, through demonetization, through a pandemic, MCC Bank has stood tall. That continuity is not accidental. It is the product of a community that took ownership literally and figuratively of its own financial future. Today, MCC Bank, like every cooperative bank, operates in a transformed and demanding environment. The RBI's tightened regulatory framework for urban cooperative banks
the mandatory CBS compliance, the capital adequacy norms, the KYC and the AML requirements. These must not be considered as a burden imposed from outside. They are the architecture of credibility, and credibility is what separates a bank that is 114 years old and one that not survived even a first decade. At the same time, the Indian banking landscape has never been more exciting. UPI has democratized payments. Jan Dhan accounts have brought the unbanked into the formal economy. India today processes in real-time digital transactions more than United States and Europe combined. She is the customer of 2026 is not a customer of 2006. She is impatient, mobile first, comparison savvy, and she expects her cooperative bank to keep pace with the private sector counterpart. As I look ahead, I see three forces reshaping banking, and they will reshape MCC Bank too. First, artificial intelligence. AI is no longer a technology experiment. It is already writing loan appraisal notes, detecting frauds in milliseconds, and personalizing customer communication. The question is not whether MCC Bank must engage with AI. The question is whether it will shape that engagement or be shaped by it. Second, climate and ESG risk. Banking regulators globally are mandating climate risk disclosures. A community bank rooted in coastal Karnataka, a region acutely vulnerable to monsoon volatility, sea level shifts, and agricultural disruptions, must begin pricing these risks into its lending decisions today. And third, and most importantly, trust. In an era of deep fakes and data breaches, a bank that is genuinely community-based, genuinely transparent, and genuinely accountable to its members holds an asset which no fintech startup can replicate overnight. That asset is trust. Guard it jealously. 114 years ago, the founders of MCC Bank made a bet, not on money alone, but on people, on a community. As you celebrate this milestone, I urge you, carry that founding conviction into the next 114 years and more, with modern tools, with regulatory rigor, and above all, with the same integrity that has brought you here today. Congratulations, MCC Bank. Many happy returns. May God bless us all. Thank you, madam, for the graceful words towards MCC Bank Mangalore. Bank Avishant, बरे मागून वत्र वलेल्या डॉक्टर मेरा आरांना परत तुमकां देव बरें खरें म्हणटा. मागोचनो आनी एक मनाचो सैरो जावन आमच्या मदें हजर आसा आमच्या मंगळूर DCSO लायक सार्वजनीक संपर्क अधिकारी PRO तशेंच कॅथोलिक चेंबर ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्री रचना हाजो अध्यक्ष तशेंच माजी कर्नाटक साहित्य अकादमी हाजो अध्यक्ष जावन असो बँकाचो अभिमानी येतलो चेअरमॅनान सांगले मानेस्त रॉय कॅस्टेलिनो तुमी फुडें येवचे ह्या बँका विशयांत उद्देशून दोन उतरां उलयचे म्हण तुमचे लागीं विनंती. देव बरी सांज दिवन समजता. वेगळे रस्ते आमच्या MCC बँकाचे एक उत्साही व्हेरी एक्टिव डायनामिक चेअरमॅन हुजो इश्ट आणि लोबो सेंट एलोशियस डीम्ड टू बी युनिव्हर्सिटी हाचे वायस चान्सलर फादर प्रवीण मार्टिस, मीरा आरान्ना कर्नाटका बँकाची आदली जनरल मॅनेजर, लांब काळाची आमची वळखीची आयझॅक वास म्हजो अनेक मित्र, सुनील मिनेझस ह्या बँकाचो जनरल मॅनेजर, तशेंच हांगा मुखार आसचे बँकाचे सर डिरेक्टर
बँकाचे अभिमानी आज हांगा सन्मान घेतले सर यशस्वी जोडुल्ले व्यक्तींक तशेंच हांगा सर बँकाच्या सिब्बंदीक एक बरो दीस मागता आनी आज आयच्या ह्या ऐतिहासीक दिसा स्थापक दिवसाचे शुभेच्छा आनी अभिनंदन तुमकां पाठयता. खंडीत जावन एक वर्तो संतोशाचो दीस, एक समाधानाचो, एक कितेंगी आमी यशस्वी जोडल्या म्हणल्या एक आत्मीक संतोशाचो दीस आज. 114 वर्सां ह्या बँकाक संपतना आज ह्या बँकाची यशस्वी अभिवृद्धी पळयतना व्हरतो संतोश भोगता. आमी जाणाव आमच्या मलगड्यांनी कितेंगी एक दूरदृश्टी दवरून हे बँक स्थापन केल्लें आनी तेंय केंच्या काळार 114 वर्सां पयलें कॉर्पोरेशन बँक सुरू जाल्लें 190 आनी 12 इसवेंत, सिंडिकेट बँक सुरू जाल्लें 190 आनी 25 इसवेंत. सिंडिकेट बँक, कॉर्पोरेशन बँक तशिल्ले जायंट व्हड बँका सांगता आमच्या मनशांनी, आमच्या समुदायाच्या मलगड्यांनी, मुखेल्यांनी एक बँक रचूंक चिंतलें म्हळ्यार आमी त्या वेळार कांय उणें नातल्या. उरल्या समुदायाच्या लोकां तितलेच बुद्धवंत, शिकपी, तितलेच दूरदृश्ट दवरून आसले व्यक्ती आमी जावन आसल्या. खंयी मोदेगात इल्ले आमचो वावर कुसकालो जावंक पुरो, पूण फाटल्या 7 वर्सांनी 8 वर्सांनी आतांच्या चेअरमॅन, डिरेक्टरांनी आनी सिब्बंदींनी तो फाटल्या 100 वर्सांनी जाल्लो वावर 7 वर्सांनी तितोडो केलो म्हणटना खंडीत जावन व्हरता अभिनंदन तांकां फावो, सभासकी फावो आनी खंडीत जावन तुमच्या सर्वांच्या संतोशांत वांटो घेवंक हांव व्हरतो संतोश पावता. मोगाच्यान एक बँक म्हणटना एकले असो वावर न्ही, मुखेली खंडीत जायचे, ताचे सांगता ताका एडवायस करचे, डिरेक्टर तांणी दिल्ली इशारे, तांणी दिल्लें डायरेक्शन पाळचे, सिब्बंदी हे सगळे सांगता मेळटी जाल्यार आमकां कितेंय करूंक शकता म्हणलें फाटल्या 7-8 वर्सांनी MCC बँक अनिल लोबोच्या मुखेलपणान आमकां दाखोवन दिलां. निजायकी हो वावर मुखार सनोसाचे आमी केन्नाय मुंचे आसाव, आमची समुदाय कुर्ले स्वभावाची म्हणून आमी एकलो वयर सट्टा आनी एकलो सकयल वट्टा म्हूण, पूण अनिल लोबोन दाखोवन दिला खलय स्वभावाचे जावन दीत, कोणी कितले वयर सट्टान सकयल ओडोवन दीत या कोणी आमकां आदलोवन दीत, आमी घट्ट रावल्यार, अर्दें फुलोवन मुखार रावल्यार खंडीत जावन कोणी आमकां आदलोवंक शकचे नात, आमकां आडावंक शकचे नात. आमी कितें येवजिलां तें आमी करूनच सय म्हूण दाखोवच्याक म्हाका दिसता एक अनिल लोबो आदर्श जावन आसा. मोगाच्यान आयच्या ह्या ऐतिहासीक दिसा हांव ह्या बँकाक सर बरें मागतना येदोळ 17 ब्रांचां जालीं गे, 21 ब्रांचां जालीं आनी मुखल्या अवधेन ती 21 जावन 25, 50 आनी 100 ब्रांचां आनी घडये भितर आनी 10 वर्सां भितर जायचे म्हणून हांव सरस्वत्या लागीं मागता. आनी खंडीत जावन आतां आसलें टीम आनी मुखारी उरत जाल्यार खंडीत जावन हें आमकां करूंक साध्य जाता म्हणल्यार कांयच दुबाव म्हाका ना. आनी लोबो आनी तुमकां सुमेस्तांक आयच्या ह्या वर्त्या दिसा सर्ती कांय म्हाका उलोवंक नाका. तुमची ही अभिवृद्धी, तुमी ही काडिल्ली मिनत, तुमचे हो वावर पळयतना म्हाका व्हरतो दादोसकाय भोगता. खंडीत जावन मंगळूरचो आमचो समुदाय, आमचो कोंकणी कॅथलीक लोक आतां MCC बँकात अभिमानान देखता आनी असले आमकां मुखेलपण आनी मुखारी जायचे आनी हें बँक वाडोवन दी, सोडोवन दी आनी आमच्या मुखल्या जनांगाक म्हाका दिसता फाटल्या थोड्या वर्सां पयलें एक 10-15 वर्सां पयलें हर एका बँकान खंयचेय बँक तें जावन दी आमच्या मंगळूर टावन ह्या करावळींतल्यान सुरू जाल्ले सिंडिकेट बँक, कॉर्पोरेशन बँक, कर्नाटका बँक, विजय बँक, तेंचे बँक जावन दी लोकल भास उलोवची आनी तातूंत कोंकणी उलोवनसो लोक ह्या सिब्बंदी जावन मस्त जावन आसले. पूण आजकाल तूं बँकाक गेल्यार तांकां आमची भास बिलकूल येना, तांकां कोंकणी येना, तांकां तुळू येना, तांकां कन्नडा येना. आमी कालें उरलें रक्षण ते हिंदींत, थोडे मल्याळींत आनी थोडे तेलुगूंत आमचे लागीं उलोवंक सुरू करतात.
आनी आमकां ते काले म्हूण समजना सर सांगचें जाल्यार फाटल्या 4-5 वर्सांत हांव म्हज्या ब्रांचाक विजीटच करना. हांव एक नॅशनल बँकेचो कस्टमर पूण हांव बिलकूल म्हज्या ब्रांचाक विजीट करना. कित्याक थंय गेल्यार ते मॅनेजर सिनियर मॅनेजर पुरो खंयचे गांवचे आसात तांकां आमची वळख ना, ते आमकां लेखीनात. देखून हांवें म्हज्या स्टाफाक धाडचें, हांवें सांगचें तुमी वचून कालें करूं का तें करनया. आमकां तांचे तान मान मेळना जाल्यार आमी तांकां बागाचें म्हूण गरज ना. आमकां जायत्यो सवलत्यो आमीच करून काडूंक शकता. आनी आतां आमकां MCC बँकाचेर इतलो भरोसो आयला की खंडीत जावन आमकां उरल्या बँकांची गरज ना. MCC बँकच आमचे सर गरजो तिरसूंक शकता म्हूण हांव तुमकां सांगूंक आशेतां. आज तांणी ते लॉन्च केल्ले विद्यार्थी स्कॉलरशीप आनी तांतून आनी लोडूल वयतना शिकिल्ले तेन्ना म्हणलो मुस्तू मार्क्स काडटल्यांक 80%, 90% मार्क्स काडटल्यांक कोणीय आपूण स्कॉलरशीप दितात, कोणीय आपूण लोन दितात. कित्याक म्हळ्यार ते बरे शिकतात, बऱ्या कामां पावतात आनी पाटी बांदूंक शकतात म्हूण. पूण 40-45 काडिल्ल्यांक कोणीय दिनात मार्क्स म्हूण. आनी आमी 45% वर्गांतलो ते आमी आमच्या शिकपाक न्ही जाल्यार उरल्या साधना वरवीं आमी एका हंताक पावूंक शकल्या. आनी कंडिशन म्हाका व्हरता संतोश पावलो. आमचे तसल्यांक तो लोन दिवंक मुखार सरलाय म्हणटाना आमचे तसले ह्या समाजांत आणखी मस्त जण मुखार येतले आनी साधन करूंक शकतले आनी आमची समुदाय अभिवृद्धी करूंक शकतले म्हूण हांव ह्या संदर्भात सांगूंक आशेतां. तुमकां समेस्तान परते एक बेटी सर बरें मागून शुभाशय पटोवन अभिनंदन पटोवन तुमच्या संतोशान भाग घेवंक म्हाका एक अवकाश दिल्ल्या खातीर हांव तुमकां म्हज्या काळजांत हांव दिन वचून म्हजी 2 उतरां करता. देव बरें करूं. देव बरें करून. कितली अडचण आयल्यारी MCC बँक यशस्वीच्या फावंडाक येवन पावला आनी ताका कारण करता जाल्ल्या सर अडलतेच्यांक आनी सिब्बंदीच्यांक बरें मागिल्ल्या. तशेंच MCC यशस्वीच्या पावंडाक आनीकय पाबंदी मेळ्ळ्या विशयांत बरें आशिल्ल्या मनीस राय कस्तेलिनो तुमकां परत देव बरें करूं म्हणटा. ताळयेन सवाज देव उल्हास पाठोवया. नवजनो आमचे मदें केंद्रा चेंबर ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्री हाचे फॉर्मर प्रेसिडेंट मिस्टर आयझॅक वास ह्या कार्याचे मानाचे सैरी जावन हजर आसात. तुमी फुडें येवन ह्या कार्या विशयान 2 उतरां उलयचें म्हूण तुमचे लागीं विनंती. Good evening to all. It's both an honor and a pleasure to address this August gathering. Today we are here to celebrate the Founders Day. And but more than a Founders Day, we are here to remember a bold idea. I can see Harry Saldana there, the family member of the founder. I can see my good friend Vernon Saldana. It feels very nice to know that the bank still recognizes and remembers the family members and they're here today. Well, when Sri PFX Saldana started this bank, he was just not opening another financial institution. He was creating confidence in a community. MCC Bank has grown, and in bank there is only one way to grow, that is trust. People trust this institution, and that trust is reflected in consistent growth, in business, in membership, and in stability. For that, the chairman, the board, and the entire team deserve our appreciation. But today is not only about appreciation, it is also about asking one simple question: what next? For satisfaction, we look at where we began, but for ambition, look at what is possible. Let me give you one comparison. The Saraswat Cooperative Bank started in 1918. They started exactly where we started, a community, a shared purpose, and a cooperative spirit. Today, India's largest cooperative bank, urban cooperative bank, 290 plus branches, business exceeding 1 lakh crores, profit around 500 crores.
The distance between where they are and where we stand today, mind you, is not failure. It is a roadmap for possibilities. They started like us. The difference is scale, focus, and time. Now, what has been done, we also can do. Let us not forget that. The Mangalorean Catholic community is not just a religious community. It is a community of enterprise. Our priests built schools before roads reached villages. Our nuns ran hospitals before systems existed. And our people were everywhere long before the world noticed. When Dhirubhai Ambani was filling petrol in one petrol station in Eden, our Mangalorean committee members were there. In office, in management, running operations in that place, those days, 1950s. And even today, if you go to a hospital in Dubai, London, Australia, or US, the doctors, the nurses, the pharmacists, you'll see people from our community. If there are 100 ships stuck in the Strait of Hormuz today, I'm sure our community members, someone is a captain there, someone is a first officer, someone is a crew there. We are everywhere. And wherever we go, one thing remains constant. We stay connected home. And that connection is just not emotional. The bank must recognize this as economic power. And, and that economic power should be, MCC Bank should be home for that economic power. MCC Bank does not require complicated strategies. It needs clarity. It needs to be the first choice in sectors where our community is strong. Healthcare, education, housing, small businesses, NRI remittances. We are not competing on size. We are competing in belonging. And that strength no large bank can ever replicate. Let me share a story. And this is a real story. During the peak time of COVID, one gentleman about later part of 30s came to my office in the Chamber of Commerce and said, I am lost. I have built a building half completed. I don't know whether to build a commercial complex or a residential or stop my building there only. I need directions. He was not asking for a loan. He was asking where to proceed, how to go. And I was privy to a lot of information. I told him, you start co-working spaces, because the government was having a program called Beyond Bengaluru, and a lot of IT companies were asking for spaces in Bangalore. Today, Vertex, the company started, is the #1 co-working enterprise in Bangalore city. He trusted that advice, and that is what is needed for our youngsters. Not a large loan, not a complex scheme. They need clarity. They need guidance first. If MCC Bank creates a space where a young man comes with confusion and goes back with clarity, look at the difference we can make. We can build futures, and that is what banking is all about. But let me be direct. All this mentoring, outreach, community support, none of it is possible without growth. None of it is possible without profit. A profit of rupees 13 crores can take us forward step by step. But imagine a profit of 100 crores. Imagine a profit of 500 crores. That too in the hands of a bank that is rooted in Mangalore and rooted in our community. Scale changes everything.
it is our community responsibility, not only the responsibility of the bank's board and the team, it is our responsibility for increasing the growth of this bank. If we bank elsewhere, if we borrow elsewhere and come here only for meetings, I will be honest with you, I am also a culprit. I do not bank with MCC Bank. And if I am standing here speaking about this bank's future and I have not made my choice for this bank, then people like us are also part of the problem. Let us recognize that. Let me end where I began. When Sri PFX Saldana started this bank, he was creating confidence in a community, a place where people can save, borrow with dignity, and grow with support. Let us live it every single day at MCC Bank. And thank you, and God bless MCC Bank. God bless our community. देवरे खरं म्हणता मध्यस्थ आयझॅक वॉस प्रत्येक रितीन आमच्या मलगड्यात आमच्या समुदायाच्या मलगड्यात आमच्या समाजा खातीर दिल्ल्या देणगे विशांत सविस्तर जावन माहिती दिवन ह्या कार्या विशांत बरें मागल्ल्या मध्यस्थ आयझॅक तुमकां परत देव बरें खरं म्हणटा उल्हास पाठयता. तर मगरजन आयच्या दिसा आमच्या 114th फाउंडर्स डे सेलिब्रेशनाक मुखेल सैर जावन हजर आसात. आमच्या किनारांत उंचल्या शिकपा खातीर आसच्या एक चारित्रीक संस्था म्हणयेत सेंट एलोशियस कॉलेज आदी थंयसर ऑटोनॉमस कॉलेज आसली आनी प्रस्तुत एक परिगणित विश्वविद्यालय म्हणजे डीम्ड टू बी युनिव्हर्सिटी जायचे जाल्यार हाच्या फाटल्यान वावरलेलो द फर्स्ट वायस चान्सलर ऑफ सेंट एलोशियस डीम्ड टू बी युनिव्हर्सिटी रेव्हरंड डॉक्टर प्रवीण मार्टिस आमच्या मध्ये मुखेल सैर जावन आसात. तुम्ही मानाची बसका स्वीकार करे जे मन विनंती करता आणि त्यांची व्यक्ती परिचय आणि मानपत्र वाचच्या खातीर विनंती करता निर्देशक मनेस्त विन्सेंट लसरादो. Manadi Dr. Vijay Martis, Jesuit, Vice Chancellor Sir Lewis College, Mangalore, आमकां पाठोवचें मानपत्र. कॅनरांत वचल्या शिकपा शेतांत इतिहास घडलेल्या सर लुईस कॉलेजीचो प्राचार्य जावन येवन जायतीं पंथावनां फुड करून शिकपा शेतांत शेकड्यांनी चरित्राचो स्वायत्त संस्थो तुमच्या कडमेतीनातल्या मेहनतीन आनी पयशे दृश्टीन परिगणित विश्वविद्यालय जावन परिवर्तीत केल्ली कीर्त तुमकां फावो. सांप्रदायिक वचल्या शेकड्या शिकपा संगता इंजिनियरिंग आनी कानून शिकप सुरू करून विश्वविद्यालयाचे अंतरण विस्तारलेली कीर्त तुमकां फावो. खेळपंद्याट साहित्य कला नाटक सिनेमा नाच संगीत अशे हर क्षेत्रांनी तुम्ही विद्यार्थ्यांक उमेदीन भरलेल्यान आज सा लुईस विश्वविद्यालय आंतरराष्ट्रीय मट्टार शास्त्रीय नाच आनी संगीतांत 2 विश्व दाखले रचून पावल्या. नाटक सिनेमा संगीत तसल्या सांस्कृतिक कार्याक सा लुईस विश्वविद्यालयाची मंगळूरची वेदी देशभर नावाडल्या. शिकपा शेतांत तुमची सेवा फकत कॅनरा प्रांताक सीमित करिनासतना भारतांत जेजुईतांनी चलोवच्या 19 शिकपा संस्थेच्या मंडळीचो झेवियर बोर्ड ऑफ हायर एज्युकेशन इन इंडिया XBHEI असो अध्यक्ष जावन तशेंच अखिल भारतीय कॅथोलिक वचल्या शिकपा मंडळीचो उपाध्यक्ष जावन 2025 पासून 28 मेरेन 3 वर्सांच्या अवधीक राष्ट्रीय मट्टार तुमी दिवन आसच्या मुखेलपणान राष्ट्रीय मळार पावल्या. मातूनय फाटल्या दिसांनी जेजुईत विश्वविद्यालयाच्या जागतीक संशोध मेळाच्या कार्यकारी मंडळीचो सांदो जावन शिकपा शेतांत तुमची सेवा आंतरराष्ट्रीय मट्टार विस्तारून अख्ख्या भारताक कीर्त जावन दिल्या. 2025 डिसेंबर 30 आनी 1 मेरेन दिल्लींत जमलेल्या 46व्या विश्व मट्टाच्या आडळत्या अधिवेशनांत
तुमकां लाभलेलो प्रतिश्ठीत पीस अँड कॉन्फ्लिक्ट ट्रान्सफॉर्मेशन रिसर्च अवॉर्ड तुमच्या सदनाच्या चेप्यांत पाक जावन सोंपता. बँकाच्या हर एका कार्याक तुम्ही पाठिंबो तशेंच साकार दिवन आसात. MCC बँकाक तुम्ही दिवचो पाठिंबो साकार बँका विशयांत उलोवचे अभिमानाची उतरां आमकां प्रेरण जावन आसात. मुखल्या दिसांनी बँक अभिवृद्धीच्या मटांनी समकतना तुमचें बेसांव निरंतर मार्गदर्शन सहकार आशेतां. सहकारी बँकिंग शतमानाचे चरित्र आसचें. MCC बँक शिकपा शेतांत शतमानाचे चरित्र आसच्या. सान लुईस कॉलेजीचे मुखेली जावन तुम्ही केल्ल्या सदनाचेर अभिमान पळयता आनी शिकपा शेतांत तुमच्या मिसा वावराक जैत मागता. अभिमानान अभिनंदन पडयता अध्यक्ष उपाध्यक्ष निर्देशक महाप्रबंधक आनी सिबंदी MCC बँक लिमिटेड मंगळूर. नो माय ओडिशा पतार स्थापक दीस. सब्कट बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स तुमच्या लागी विनंती करता. सब्कट निर्देशक दयकर वेगळे मार्दिक बफांक मान करतना तस्वीर तुम्ही संगात देवशाक विनंती. गटताळी सभास देऊया. मार्दिक डॉक्टर प्रवीण विजय मार्टिस जेजुईत याजक वाइस चांसलर ऑफ सेंट अलोयशियस डीम्ड युनिव्हर्सिटी हुमान MCC बँकेतर्फे तुमच्या खातीर गटताळी आवाज देऊन उल्हास पटोवया. खरं म्हणता परत गाडीवर सभास देऊया. मार्दिक बापांक उल्हास पटोवया. विनंती असा सन्मान स्वीकार केले कार्य असो मुखेल सोयरो मार्दिक बाप प्रवीण मार्टिस या कार्याक उद्देश सुंदर उतरावले जे म्हणून तुमच्या लागी विनंती. मोगाच्यानो तुमकां सर्वांक बरी सांज. वेदूर आसचे सहकार MCC बँकाचे चेअरमॅन मानेस्त आणि लोबो सांगत असत दुसरी सैरी मानेस्तीन मीरा मानेस्त रॉय मानेस्त आयझक आणि मानेस्त सुनील मिनेजीस आणि मुखारचे MCC बँकाचे डिरेक्टर आणि मानाचे सैरी आणि आडळत मंडळाचे सर्व आणि मोगाची सिबांदी आणि सैऱ्यानो. म्हाका आज व्हरतो संतोष भोगता कित्याक म्हळ्यार ही आमची कोंकणी आणि कॅथलीक क्रिस्तांव समुदाय आणि ह्या समुदायाची एक तीक म्हणटात ते एक MCC बँक आज ताचे 114 वर्साचे स्थापक दिवस आज आचरण करन आसा. तातूंत आमी पयल्यान पयले ताचो स्थापक मानेस्त PFX सळगाना ताचो उडास करता आणि ताचे ते दूरदृष्टी ताणें तेलाच चिंतून आमच्या कोंकणी समाजाक कांय म्हणी करी जे म्हणून ती चिंतली दूरदृष्टी आज 114 वर्सां वसर जावन आसा आणि मुखारी ती कंटिन्यू जावन वेताली म्हणून आमी चिंता आणि खंडीत साध्य आसा. पयल्यान पयले आज हांगासर चेअरमॅन आसचो मानेस्त अनिल लोबो ताका हांव अभिमानान अभिनंदन पटयता. कित्याक म्हळ्यार तूं सान लुईस कॉलेजींत थंय सिबंद जावन आशिल्लो ल्हान मॅटर वाडून ह्या स्थितीक आज पावला. मुखेलपण ताणें MCC बँकाचें घेतला. फाटल्या 7 वर्सांनी आमी पळयला ताची ख्याती खंयसर पावल्या म्हणून. ताका सर्वांक कारण ताचे मुखेलपण आणि ताचे एक ती मेहनत आणि विजन जावन आसा. त्या देखून आज फाउंडर्स डे दिसा फाउंडराक आमी कशें नामान करता तशेंच आखाय नामान करून मुखार ही MCC बँक मुखार वचून दी ताच्या मुखेलपणान आणि सर्व डिरेक्टर आडळत मंडळ आसात तांच्या मुखेलपणान ते मुखेल वचून दी म्हणून हांव आशिर्वाद दिता आणि तशेंच मागता. आज आमी कोंकणी समुदायांत हांव मस्तरांक हांगासर तांच्या यशस्वी खातीर तांकां एवॉर्ड दिले तांकां हांव शाबासकी पटयता.
हांव जावन तांचे मुखेलपण घेवन आयदर राज्यांत नाजाल्यार जिल्ल्यांत तांकां प्रशस्ती मेळ्ळ्या आनी शिकपा क्षेत्रांत ही समाजान मुखार आयल्यात आनी CA जाल्लीं दोगां मुखार आयलीं. ती दोगांय सान लुईस युनिवर्सिटींत शिकिल्लीं विद्यार्थी आज सोंपते आसात. तांकां हांव अभिमान पटयतां. एक हांवें केदाळा चिंचे आमी सर्व तिनी मुखार आयल्या पूण केदाळाय मायकल डिसोजान आमी सर्वांनी चिंतून मुखार चिंची आसा UPSCंत आनी KPSCंत आमची भुरगीं पयलीं आसलीं. आतां कित्याक आमकां थंयसर यशस्वी मेळना म्हणून आमी सान लुईस कॉलेजींत 2018 इसवेंतावन मायकल डिसोजाच्या एका सपोर्टांत आमी एक सिव्हिल सर्विसेस कोचिंग इंस्टिट्यूशन स्टार्ट केलां. सुमार जाणां थंयसर कोचिंग खाण गेलां. सुमार जाणां एटलिस्ट ते भुरगीं आमची क्रिस्तांवांचीच इंटरव्यू म्हणून सर गेलां. ताजे करून आमी सर्वांनी तांचे खातीर मागाचें आनी खंडीत जावन तांकां आमी आमचो प्रोत्साहन आनी कुमक दिसयस. ताजे करून तांणी आज आनीक विद्यादान स्कीम स्कॉलरशीप स्कीम सुरू केला. बाप मानेस्त रॉय म्हणालो शिकपांत हुशार नातल्यांक म्हणून ते आसतना आमचो चेअरमॅन म्हणालो आमी शिकपांत हुशार नातल्या म्हणून आमी केदाळा चिंचे आमच्या युनिवर्सिटींत अल्युमनाय डे आसतना शिकपांत हुशार आसले रँक होल्डर कोणी येनात. ते हेंचेंत शिकपांत ते जाल्यार हुशार नातल्यांनी पूण आज मुखेलपण घेतिल्ल्यांनी ते केदाळा म्हाका एक नावाल जावन उरला. हांव इल्लोसो हुशार आशिल्लो सोड कांय हुशार म्हणून ना पूण शिकपांत कोण तितले हुशार म्हणून न्ही पूण तो तांकां अनइक्वल म्हळ्यार फेसिलिटी नासतना शिकोवंक जावना. हुशार न्ही हुशार नातले म्हणून न्ही ते शिकपाक तांकां संदर्भ खंयच्या तरान मेळना जावंक पुरो त्या देखून तांकां शिकोवंक जावना. पूण आज तांकां ते शिकपा खातीर तांकां सपोर्ट करते आसात प्रोत्साहन दिते आसात. त्या देखून परत हे स्कीम आज हाडिल्ल्याक आनी तसल्या भुरग्यांक कुमक करच्याक तुमी हाडिल्ल्याक हांव MCC बँकाक आनी चेअरमॅनाक हांव अभिनंदन भेटयतां. म्हाका केदाळाय दुबळ्या भुरग्यांचो आनी शिकपांत सोड हुशार नातल्याचो केदाळाय हुस्को सोड आनी जेजुतांक कित्याक म्हळ्यार तांणी मुखार येयचे. त्या देखून आमचे लागीं ITI आसा विविध तरांचे कोर्सेस आसात आनी BO कोर्स म्हणून आमी आमच्या युनिवर्सिटींत स्टार्ट केला. थंयसर ताका फीस सोड ना. तांचे 1 लाखा भितर फिसांत तांकां थंयसर सर्व येत मागीर तशेंच तांकां बरी कमाई आज मेळटात. आमी सुमार कोर्सेस लुईस कॉलेजींत स्टार्ट केल्ल्यान फायनल इयर भुरग्यांक तांकां 6 म्हयने जावन आतां तांकां इंटर्नशीप करियेत आनी भुरग्यांक आतां PMIS प्रायम मिनिस्टर इंटर्नशीप स्कॉलरशीप स्कीम आसा ताचे वर ही स्कीम मेळो जाल्यार दुबळ्या भुरग्यांक तसले कर्ज तांणी खाण गेल्यार तांकां मुखार येवंक साध्य आसा. त्या आमच्या समुदायात तुमकां कोणूय तसलीं भुरगीं आसल्यार तांकां शिकप मेळना शिकोवंक म्हळ्यार थियोरेटिकल शिकप कोर्स जाता प्रॅक्टिकलान तांकां शिकोवंक जाता. तसले कर्ज आमच्या लागीं सुमार आसात. तसल्या भुरग्यांनी आमच्या लागीं येवयेत तांकां मस्त अवकाश आसात. तांकांय मुखार बरें काम मेळोन दी आनी तुमच्या एकूट आमी मुखार येवं दी म्हणून आमचो ध्येय जावन आसा. खंडीत तें जातलें म्हणून हांव चिंतां. हांवें MCC बँक पळयतना म्हाका एक गणीत उडासा घेता. करावळी उत्सव चलते आसतना एका घरा ल्हान भुरगो 5 वर्साचो भुरगो बापाय लागीं म्हाका तुजे सांगाता करावळी उत्सवाक येजेस म्हणून. बापाय म्हणटा ना ते मस्त गर्दी ते इतलो लोक आसता की तुका येवचें नाका तुका आनीक दीस हांव ओपन व्हरता. भुरगो म्हणटा येजेस ना जाल्यार तुका वचो सोडना. ताच्या इरार आयला कोण बापूय ताका व्हरून वता. व्हरून वचून इल्ल्या वेळान भुरगो रडो सुरू करता म्हाका फाटीं वचूं जाय म्हणून. बापाय म्हणटा तुका इतल्या कश्टांनी तुवें परत इल्ल्या का वापरान लायलो आतां तूं फाटीं वचचें म्हळ्यार हांवें कालें करचें म्हाका हांगासर इल्लें वेळ करसून म्हज्या मित्रांक म्हणून फाटीं येवचें म्हणून. तितल्यार ताच्या शुआचे लेस वेता आनी बापूय सकयल पळोवन ताचे शुआक लेस बांदतना तो सकयल पळयत आसा पळयतना त्या भुरग्याक पांय मात्र दिसतात. दुसरे कांय दिसना म्हळ्यार सकट अशें ओडोडले मनीस ल्हान देग अशें मनीस वो भुरगो त्या देखून बापायक कुडलो समजता वो भुरगो केल्याक फाटीं वचचें म्हणटा म्हणून. म्हळ्यार ताका थंय कांय एन्जॉय करूंक जायना. तो खाली दुसऱ्याचे पांय मात पळयता ते पळयलेंच बापूय ताका ताच्या खांद्यार दवरता आनी तो सगळ्यांनी पळोवंक सुरू करता ते कॉन्सर्ट आनी पुराय ताका भारी खुशी आनी म्हणटा आनी हांगाच रावया आमी म्हणून.
भुरग्यांक सांगना पूण बापूय त्या लेवलाक रेवोन ताका समजलें आमी जिंचे आमच्या समुदायांत MCC बँक तसले टायपाचे एक बँक तांकां दुबळ्यांचे आनी आमच्या समुदायाचे कस समजतात त्या सकयल वचून तांकां ते वयर हाडून आमकां आयच्या ह्या स्थितींत सकयल टॅक्नॉलॉजी कालें सर जाय जे ते पुराय दिवन दुसऱ्या बँका बरेच तांच्याकी बऱ्या रितीन आमकां तांचो प्रोत्साहन आनी तांचे सर्व अभिवृद्धी आनी उसली कामां ते दाखोवन आसा त्या देखून परत तांकां शुभाशय बळयता आनी मुखारय वसले ते दूरदृश्टी काणून विजन काणून ते मुखार वचून दित आनी आमच्या समुदायाक एक तीख जावन आनी यशस्वान मुखार वचून दी म्हणून आज हांव तांचे खातीर मागता आनी तांकां उल्हास पडयता देव बरें करूं. देव बरें खरें म्हणटा फादर तुमकां MCC बँक एक दूरदृश्टी आसचे बँक आनीक एक नव्या विजना खाल मुखार येवन दी म्हण बरें आशिल्ल्या बऱ्या मागिल्ल्या आयचो मुखेल सोयरो म्हणटा एक बापू दोतोर प्रवीण मार्टीस परत तुमकां देव बरें खरें म्हणटा उल्हास पदयता ताळयो सवास दिवया. मुखारच्यान आमच्या ह्या कार्याक 114व्या स्थापन दिवसाच्या ह्या संभ्रमाक आमच्या मध्ये आमचो स्थापक PFX सल्डाना हांचे कुटुंबाचे दोग जण मनेस्त ह्या कार्याक हजर आसात. मनेस्त हॅरी सल्डाना तशेंच वर्णन सल्डाना तुमी दयेकरून वेदेर येवन अध्यक्षतावन फुलांतरो स्विकार करी जाय म्हणून तुमचे लागीं विनंती करता. ताळयो सवास दिवया. मनेस्त हॅरी सल्डाना तशेंच वर्णन सल्डाना गट ताळयो सवास आमच्या फाउंडराच्या कुटुंबांतले संदुते. ताळयो सवास दिवया. मनेस्त हॅरी तशेंच वर्णन सल्डाना परत तुमकां उल्हास पटयता परती पटयता देव बरें खरें म्हणटा. एक तस्वीर एक नगराच्या गंडांनी सांगात दिवस. मुखारचे आयच्या दिसा मुखेल सोयरे जावन हजर आशिल्ले सेंट एलोशियस डीम्ड टू बी युनिव्हर्सिटीचे वायस चान्सलर ह्या कार्याक येवन आमकां बरेंपणी मागला तांकां आमच्या चेअरमॅनान उगडासाची काणीक दिवन मान करी जीवन उलो दिता. ताळयो सवास दिवया. तशेंच मुखेल सोयरे जावन हजर आशिल्ली कर्नाटका बँकाची जनरल मॅनेजर अँड चीफ कंप्लायन्स ऑफिसर डॉक्टर मीरा अरान्ना तुमकां देव बरें करूं. अनेक मुखेल सोयरे जावन हजर आशिल्लो PR ऑफ डायसिस ऑफ मँगलोर तशेंच रचनाचो प्रेसिडेंट रॉय कॅस्टलिनो तुमकां उगडासाची काणी दिवन मान करते आसात. तशेंच केंद्रा चेंबर ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्रीजचो फॉर्मर प्रेसिडेंट मिस्टर आयझॅक वास तुमकां उगडासाची काणीक दिवन मान करून कशी व्हरता. तर मुखारच्यान ह्या कार्याच्या यशस्वी फाटल्यान वावुरलेल्या समेस्तांक उपकार बाळगूंची उतरां उलोवच्याक फुडें येता MCC बँकाचो जनरल मॅनेजर बेळ सुटसुडीत मनेस्त सुनील मेनेझीस. हजर आशिल्ल्या कार्याचो अध्यक्ष सहकार रत्न श्री अनिल लोबो सर्व मुखेल सोयरे वेदेर मुखार आशिल्ल्या सर्व निर्देशक सिबंदी आनी हजर आशिल्ल्या सर्वांक बरी सांज मागता. पयल्यान पयलें हो दीस फावो केल्ल्या आमचो रसनाथ सर्गींच्या देव बापाक अर्घ्य दिता. आयच्या कार्याक मुखेल सोयरो जावन येवन कार्याक बरें मागिल्ल्या आनी बँकाचो मान स्वीकार केल्ल्या सा लुईस कॉलेज डीम्ड टू बी युनिव्हर्सिटी मंगळूर हाचो वायस चान्सलर रेव्हरंड डॉक्टर प्रवीण मार्टीस तुमकां देव बरें करूं. कार्याचे अध्यक्षपद घेतिल्ल्या बँकाच्या उदरगती सुरवारी बँकाचो अध्यक्ष सहकार रत्न श्री अनिल लोबो तुमकां देव बरें करूं. आयच्या कार्याक मुखेल सोयरो जावन विद्याधन एज्युकेशन स्कीम उद्घाटन करून कार्य सभयिल्ल्या डॉक्टर मीरा अरान्ना कर्नाटका बँकेचे आदले जनरल मॅनेजर आनी चीफ कंप्लायन्स ऑफिसर तुमकां देव बरें करूं. कार्याचो अनेक सोयरो मंगळूर DSSचो PRO आनी रचना चेंबर ऑफ कॉमर्सचो अध्यक्ष मनीस रॉय कॅस्टेलिनो तुमकां देव बरें करूं. अध्यक्ष सप्ताक अनेक सोयरो कॅनरा चेंबर ऑफ कॉमर्सचो आदलो अध्यक्ष मनीस आयझॅक वास तुमकां देव बरें करूं. कार्याक हजर जावन बँकाचो मान स्वीकार केल्ल्या CA परीक्षेंत उत्तीर्ण जाल्ल्या चार्टर्ड अकाउंटंट CA म्युरल मस्करमस आनी CA जॉयस्टन डिसोजा तुमकां देव बरें करूं. कार्याक हजर जावन बँकाचो मान स्वीकार केल्ल्या बँकाचो ग्राहक ख्यात साहिती मनीस HM पन्नाल तुमकां देव बरें करूं. बँकाचो लोगो तयार करूंक आमकां सहकार दिल्लो बन्नू फर्नांडीस बेंदोर तुमकां देव बरें करूं.
आमचो मान स्वीकार केल्ल्या उडपी जिल्हा राज्योत्सव प्रशस्ती आपणायल्लो डॉक्टर जोसेफ लोबो, दक्षिण कन्नड जिल्हा राज्योत्सव प्रशस्ती आपणायल्लो माणूस झेवियर डिसोजा आणि प्रेम जे मोराज आमचे ग्राहक ते तुमकांय देव बरें करूं. आमचो मान स्वीकार केला की पूर्वांचल मेवाड प्रशस्ती आपणायल्ली स्थापक शाखेची ग्राहक माणूस रिशल फर्नांडीस तुकांय देव बरें करूं. बँकाच्या सर निर्देशकांक बँकाचे सल्लागार माणूस एस एच विश्वेश्वरಯ್ಯ माणूस सेलेस्टिन लीना मंतोरो तुमकांय देव बरें करूं. बँकेचे डीजीएम सिनियर मॅनेजर्स सर शाखेचे व्यवस्थापक आणि सिब्बंदीक सोयी उपकार वरता आणि देव बरें करूं म्हणटा. आयचे कार्य भोव अपूर्वान चलून गेल्ल्या जयशंकर सुताडी तुकांय देव बरें करूं म्हणटा. ताणें वैद्यरेजे आनी अध्यक्षतावन एक म्हयनोचो बुक्को स्वीकार केले म्हणून उपकार वरता. आयच्या कार्याची व्यवस्था भोव अपूर्वान केल्ल्या कुमारी स्टेफी डिसोजा तुकांय देव बरें करूं. तुका संगत दिल्ल्या सिब्बंदीक देव बरें करूं. आयच्या कार्याक सभा हाडिल्ल्या डेकोरेशन्स रोजर रेंजर्स साउंड्स क्रिस इलेक्ट्रॉनिक्स लाइटिंग अरुण इलेक्ट्रिकल्स फोटोग्राफी बँकाचो सोशल मीडिया सिब्बंदी श्री जॉन डिसोजा व्हिडिओग्राफर रोशन डिजिटल्स श्री रोशन मार्ता जेवण डिलाइट कॅटरर्स मंगळूर आणि महावीर कॅटरर्स मुडबिद्री तुमकांय देव बरें करूं. कार्याक हजर जाल्ले बँकेचे हितैषी CA लायनल आरान्ना म्हणजे संदीप मॅनेजर्स आर्किटेक्ट दीपक डिसोजा तशेंच सबार जाण बँकाची हितैषी हांगासर आसात तांकां नांवां काडिनासतना हांव देव बरें करूं म्हणटा. कार्याक हजर आशिल्ल्या सर्वांक तशेंच प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रितीन आमकां आदर्शिल्ल्या सुदारशिल्ल्या सर्वांक एकाच उतरान देव बरें करूं. सुमेस्तांचो उपकार बावडल्या कोणाक सोड नासतना सुमेस्तांक देव बरें करूं म्हणल्या जनरल मॅनेजर सुनील मेंदेज तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. ताळयो सवाज दिवन जनरल मॅनेजराक उल्हास पाठोवया. नगरचें कार्याच्या सुरवेर 4:30 वरार मेसाचें बलिदान भेटयल्लें ते हॉलाक गेल्यार इल्लें चेंज जाला. कितें जाला कळिता गे? कळीत नातलें गे? वय हॉल एअर कंडिशन आसलें तशेंच इल्लें रिनोवेशनी ते हॉल आमी रिनोवेशन केल्लें आणि ह्या हॉलाचो रिनोवेट केल्लो आर्किटेक्ट तशेंच इंजिनियर म्हणजे दीपक डिसोजा आमच्या मदें आसा. तुमी दायकन फुडें येवचें. चेअरमॅन तावन फुलां तुरो स्विकार करीजे म्हण तुमचे लागीं विनंती. ताळयो सवाज दिवया म्हणजे दीपक डिसोजा हांकां उल्हास पटयता. सुबेत रितीन विन्यास करून नवीकृत हॉलाचे आर्किटेक्ट तांणी सोबयला तांकां देव बरें करूं. देव बरें करूं म्हणटा. मग अशें ही कार्य प्लॅन करतना वेळार आरंभ करीजे आणि वेळार अखेर करीजे म्हणून कार्याच्या आयोजकांची एक प्लॅन आसले आणि त्याच प्रमाणे कार्य ज्युस्त 5 मिनटां आसतनाच आरंभ केला आणि 7:30 वरार एंड करीजे आसले. 2 मिनिटां बाकी आसात ते देखून ज्युस्त राईट टायमाक एंड केला. आयोजकांक घट्ट ताळयो सवाज दिवंक आसा. वेळाचो महत्व तांणी पाळला. तांकां देव बरें करूं म्हणटा.